जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळीस्ट आमचो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बागर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो काकुळताची केदीवरती बेरमतीचो दर्यो तो वेची खतम्याक पोटलून धरता आपल्यास रक्तान नाणयता बापाक दिता तांकां ओपसून कुरपेशेल्या नयटयता आपलेंच रगत मस्तकाकावन तांचे थंय तो एक जाता बापा दिता तांकां ओपसून कुरपेशेल्या नेटयता आपलेच रक्त मस्तकावून तांचे थंय तो एक जाता मोगाळिष्टा जेजू सोम्या सासना तावन मोग करतेल्या मानताव सायबा तुजो उपकार सर्पण करताव नमस्कार जा तूं आमचो इस्त्या सस्नान जीण ही जाताच खबारी निर्मी आमी बोगूंक तुका रूप बागी सरगारी जा तूं आमचो इस्त्या सस्नान जीण ही जाताच खबारी निर्मी आमी बोगूंक तुका रूप बागी सरगारी सोम्या जेजूचे वर्ते अस्तित्व आमचे सांगत असताना मोगाळ इश्ट जावन असो सोमी आमचे सांगत आसा मोगाळ इश्टा जेजू तूं आमच्या मदेगात ह्या वेळा आसाय तुज्या भुरग्यांक परत भेटोंक तूं आयलाय आनी तुज्या भुरग्यांचे सगळे आटेवटे कश्ट तूं जाणाय सोम्या तुज्या ह्या बऱ्या हजरपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता वर्त्या फातीणचो धीव तूं तुमचो जावन आसा आमचो आदार आनी राखणदार आनी सांबाळणार आनी पदवेदार बाप तूं आमचे सगळे बरेपण आशेवचो देव तूं आनी आम्हा सर्वांकी संपूर्ण राखचो राखणदार तूं तुज्या वर्त्या आमले रक्ताचे ते बरेपण आमकां दिल्लो
थंयचो तो जेजू आमच्या मदेगांत तूं आसाय. जेजू आमकां खुशी भोगता सोम्या ह्या वेळा तुका वर्त्या तरान आमच्या मदेगांत स्वागत करूंक दुर्लभ जेजू तूं जावन आसलोय. आमचो पातयेचो इश्ट तूं जावन आसाय. ह्या कश्टांच्या काळार कश्टांच्या वेळार आमकां सांबाळचो, आमकां वर्त्या तरान सांगात दिवचो, सांगातपणांत आमकां मुखार व्हरूंक आदार दिवचो तो बुजवणदार जावन आसाय. हर एका आमच्या कश्टांत आनी दुखांत, हर एका आमच्या पिडेंत, आमच्या देसांत, हर एका आमच्या सगळ्या नश्टांत तूं आमकां आदार दिवन आसा. आमचे वळवळे कळवळे तुका कळीत आसा सोम्या. तूं आमच्या मदेगांत आयिल्ल्याक तुका आर्गां सोम्या, तुजो उपकार भोवता सोम्या. होगळाप सोम्या तुका, मान सोम्या तुका, प्राणाम तुका सोम्या. हालेलुया, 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 Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Love you, Jesus, with a grateful heart. बारीक काळीज तुझ्या मुखार दवरना सावन सोम्या आमी हे सगळें तुजें आसत आमच्या मुखार तुवें दिल्लें आसता. किरकोळ आमी तरी आमकां सोडिनासतना आमच्या बरेपणा खातीर तूं ह्या संवसारांत आयिल्लोय आनी आमकां जाय जाल्यार बरेपण तुवें दिल्लें. सोम्या तुज्या मुखार आमी सरपडोन आसा. ह्या वेळार सगळे आमचे अस्तित्व तुका दिता, सगळे आमचे आटिविटी आमी तुका दिता, सगळे आमच्या भुरग्यांक तुज्या मुखार दवरता सोम्या. जायत्या जाणांच्या आटिविटी ह्या दिसांनी तुका कळीता सोम्या, कळवळटा सोम्या, वळवळटा सोम्या. आनी चड मापान कितेंच तांचे मुखलें जिवन म्हण कळीत नासतना पुडाराच्या सदनेर आसच्या सगळ्यांकी खामा होगडोन घेतिल्ल्या सर्वांकी आनी तांच्या मोतीचें समाधान घेवन होगडोन घेतिल्ल्या सर्वांकी तुज्या मुखार समर्पीत करता सोम्या. हर एक आमच्या आटिविट्यांत, हर एका आमच्या गरजांक तूं पावुल्लो जावन आसाय सोम्या. हातूंच तो आमकां पावचो आनी आमच्या जिवनाक जाय जाल्यार बरेंपण दिवचो. सोमी आमच्या मुखार आमच्या मदेगांत जेजूक तूं पळयात, जेच्या मुखामळ अपुरबाय तरान आमच्या जिवनांत परजळोवन दी. तेच तिरावणे मारिपात आमकां मेळिल्ली ती वर्त्या पवित्र आत्म्याची मर दीस वेता परजळोंक जाय तर सोम्या. तुजें वर्ते पूण आमच्या जिवनांत आमी भोगूंक जाय तर सोम्या तुका आमी मानून घेता आनी तेच बरेंपण तूं आमकां दिवन तासाय. असल्या बरेपणांत आमी आशिल्लीं आज वर्त्या काळजांत तुका आर्गां दिता सोम्या. जायते जाणांचे उले आदल्या हप्त्यांत तुज्या मुखार आमी दवरले, त्या सगळ्या भुरग्यांक तुवें बरें केल्लें जावन आसाय सोम्या. डेलिटा म्हणल्याचे सगळे केस जोडोन आसले आनी ताणें आमकां दिल्ली सक्स जावन आसा सोम्या. तुज्या नांवान तें वळणिता तुका आनी म्हणटा देवान केल्यांत विचित्रां कसली वाखाणी हांव करताली. उडखाणां घालून त्या देवाक हांव म्हज्या काळजांत आर्गां दितालें, उपकार बावडटालें म्हणटा. कित्याक ताचे ते केसरचे सगळे तुवें रावयल्याय आनी ताका बरी भलायकी दिलाय. लाविना म्हणल्याची अलर्जी कंप्लीट तरान गुण जाल्या म्हण ते सांगताले आनी ताचे अलर्जीचे वर्ते घाई आनी कितें सकट ती खरज तुवें संपूर्ण तरान खाण उडयल्ल्याक देवा तुका आर्गां दिता. ताच्या भुरग्यांक तुवें गूण केल्लें जावन आसा सोम्या आनी जाल्यार बरेंपण तुवें दिल्लें जावन आसा. रॉनीक बरें काम कितल्याशा तेंपां जावन काम नातिल्लें, कामा खातीर मागा फादर म्हणटा आमचे कडेन जायते बटे विनंती केली. तो म्हणटा इतलें बरें काम देवान म्हाका दिलां, देवाक कितल्या वर्त्या काळजान आभारी मनान हांवें उपकार पावडल्यार पावचे ना म्हणटा. सोम्या तुज्या मुखार दवरला आनी एक व्यक्ती जावन आसा सावियो. थोंड सुटनातलें, जीप सुटनातली, ताच्या तोंडांत हालेलुया म्हणलो शब्द आयकोंक तुवें म्हाका पाव केलें सोम्या. कसलें वर्तें उदारपण सोम्या तुजें. आमी कांयच न्ही सोम्या तुज्या मुखार जाल्यार तूं आमकां सोडिनासतना तसलें बरेंपण तुवें आमच्या लोकांक केल्लें जावन आसा. जायत्या जाणांची पिडा तुवें गूण केल्याय सोम्या. जायत्या जाणांनी तांकां मेळिल्ले उपकार ताणें हाटयल्ले जावन आसात. कोवीड ह्या पिड्येंत वळवळोन आस्पत्रेंत हजार काटल्यार न्हिदोन आसल्ल्यांक तुवें हात तुजो तांकां आपूण तांकां तुवें गूण केल्लें जावन आसा सोम्या. कसलें वर्ती नवलां सोम्या तुजीं. तुजें तें बरेंपण सगळ्या पातयेणेंत भरिल्ल्यांक तूं दिताय, बावार्थ्यांक तूं दिताय. त्या देखून सोम्या तुजे विणे आमकां कोणूच ना सोम्या. तूं जावन आसाय व्हरतो आदार आमकां सांपावलो
त्यात जैलाराक मेळटा आसतना तो म्हणटा तूं त्या सोम्या थंय पातयलोय जाल्यार तूं आनी तुजें कुटुंब सुटका भोगतले, तुमकां जाय जाल्यार सोडवण लाभतली आनी त्या जैलारान तुका पातयेवन तेज्या कुटुंबांत जाय ती सोडवण भोगली जावन आसा सोम्या. आनी हें जाल्यार बरेंपण तुवें आमकां दिल्लें आसता. जायत्या जाणांच्या कश्टांक तूं पावुल्लो आसता. हर एक कडेन तूं वेता आसतना तुवें दिलें तेंचो बरेंपण हर एकल्याकी. तर सोम्या तूं जावन आसाय आमचो आसरो, तूं जावन आसाय आमचो बरवसो, तूं जावन आसाय आमचो आदार सोम्या, तूं जावन आसाय आमच्या हर एका गरजांक पावसो तो दातार. तर आमी त्या सुवार्थ्या उतरांनी तुका गायता, तुका आपणे दिता आनी व्हरत्या ताळ्यान तुजी स्तुती करूंक, तुका मान करूंक, तुका होगळा पाव करूंक आमची काळजां तुज्या मुखार दवरता. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my God. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my God. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Yes, here I am. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Call on the Lord, here I am. Here I am, oh Lord. Yes, Lord, here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. तुझ्या मुखार तुझ्या समोर आणि खंडीत तुझ्या त्या वरत्या हाता पायांत असले सगळे बरेपण तुवें आमकां दिल्ले आसता. आमची मेटां तुज्या लागीं काण आमी आयल्या सोम्या, तुज्या लागीं आमी मागोंक आयल्या सोम्या, तुज्या लागीं आमी आराधन करता सोम्या. ह्या वेळार कितलीशीं जाणां ही आराधन विक्षण करतात की तांच्या थंय सगळ्या थंय ताच्या हाता पांयाक जाय जाली बरी भलायकी दी सोम्या, तांच्या कुडीक जाय जाली बरी भलायकी दी सोम्या, तांच्या सगळ्या मोतीक जाय जाली बरी भलायकी दी सोम्या, तांच्या काळजाक तांच्या आत्म्याक जाय जाले बरे मोगाची रमवणी दी सोम्या आणि संपंतरान तांकां बरें कर सोम्या. Here I am. You are my Savior. You are my healer. You are my strength in need.
You are my God. You are my Savior. You are my healer. You are my strength in need. You are my God. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am, oh Lord. Yes, Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, Here Lord. I am, oh Lord. Here I am. Here I am. Show yourself to the Lord. Here Show your I body. Show your am, wounds. तुझे oh खाई, तुझे Lord. ते आजले ते पेन, Here तुझे ते पीडा, I तुझे ते am. कावजणी, तुझे ते किती जकडे Oh सदे ताकई Lord. सम्या या वेळा. Here I Here am. I am, oh Lord. Here I am. ओय सम्या आम्ही तुझ्या लगी आसाव. आम्ही हांगा आसाव म्हण तुका उलो मारलो सम्या. तुझे कसं उतरान पुरो सम्या तुवें एक उतर सांगल्यार आमी गुण जातले आमकां बरें जातलें. हे जावन आसा आमची पातयणी आमचो बावार्थ आनी तुज्या उतरा वयर व्हरतो बावार्थ आमकां आसा सम्या. हें सगळें बरेंपण तुवें आमकां दिल्लें जावन आसता. आनी सगळ्या बरेपणांत तुवें आमकां राखलें आसतना आमी तुज्या लागीं उलोवंक आशेता सम्या. ह्या वेळा त्यात जेजू लागीं उलयात. त्या जेजू लागीं उलयत आसतना जेजू व्हरत्या तरान आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरतलो, सगळें बरें करतलो. जेजू म्हणलें तें नांव, जेजू आमकां गूण करतलो म्हणलें ती सकत ती उतरां तुज्या तोंडांत हांव न्हू भायर सरोन दी. जेजू म्हाका आपडटा, जेजू म्हाका गूण करता, जेजू म्हाका बरो करता, जेजू म्हज्या बावार्थांत म्हाका तीर करता. आमचो बावार्थ आमी तो क्रियाळ करूंक जाय. क्रियाळ करचो म्हळ्यार ह्या जेजू थंय आमी उलोवंक शिकत जाय. जेजू कडेन आमी उलोवंक शिकत जाय. जेजू तूं आमचो व्हरतो बाप, तुमचो आमकां राखचो, तुमचो आमकां सगळें दिवचो सम्या. तुका कळीत आसा सम्या कितें आमकां गरजेचें. कित्याक मातयेच्या वांजेलांत तुजीं उतरां जावन आसात. तींच उतरां तुमकां कितें जाय तें तुमचो सर्गीचो बाप जाणा. आनी बावार्थाची बसवणी तुवें केल्ली जावन आसा. तुमी बावार्थान कितेंय विचारतात मागशात जाल्यार तें तुमकां तो दितालो. आनी तसलो बावार्थ आमचे थंय आसा सम्या. हाच्या दिसा त्या बावार्थान आमी तुजे लागीं मागोवन आसा. सगळें तुजे भुरगीं तुजे कडेन उलोवन आसात. म्हाका छबान आनी बेडेन भुरग्यांना उलयात सम्या कडेन. सांगा ताचे कडेन कितें तुमकां कितें उलोवंक आसा. आर्गां दिवंक आर्गां दिया. ताका उदार काळजान उपकार अडूंक आसात बावडा. तुमचे थंय आसली स्थिती मेता ते संतोशाचे उमाळे ताचे थंय वांटून घेवंक आसा ते वांटून घेया. वय सम्या जायत्या जाणांक तुवें बरें करता आसतना म्हाका भोव खुशी भोगली सम्या. तुजे वर्तेपणांत तुवें ताका आपडटा आसतना हांव नीज जावन तुका आर्गां दिवंक पावलो, संतोसलो. कित्याक म्हज्या भुरग्यांक तुवें आपडलें आनीक आपडूनच आसाय सम्या. तूं तीच वेता वेता त्या तांच्या उमाळ्यांनी बरयल्लीं ती खालसां तुका लागीं सरूंक ती अत्रेकता सम्या. आनी तेच बरेंपण आनी बरें मन आमचें दिता आसतना सगळीं आमची कुटुंबां तुका आमी समर्पीत करता हांव सम्या. आमची कुटुंबां तुका दिता हांव, तुज्या हातान दिता हांव सम्या. वी कमेंड आवर फॅमिलीज टू युअर लविंग केअर. सगळें बरेंपण तूं दिवंक आयिल्लो आमकां कळीत आसा सम्या. बरें सण तुजें तो दुसरें कितेंच ना. हें बरेंपण तूं सगळ्यांक दिता आसतना
आणि की थोडी खंती बेजारायंत आसात खंत बेजारायकन कांयच फायदो ना म्हूण तुवें आमकां सांगलां कित्याक रसलो देव तुमकां पसता म्हूण तुवें आमकां दाखोवन दिलाय तुजे विणे कितेंच आमकां ना सम्या आनी असलें बरेंपण तुवें आमकां दिल्लें आसता ह्या बरेपणांत तुवें आमकां राखलें आसता आनी कितें उणें आसा सम्या आमकां उणें आसल्यार तूं परतीकन दिवचो परतो दातार तें परतीकन तुवें दिलां जायत्या कुटुंबांक तुवें भरलां जायत्या कुटुंबाचें बरें मन आनी बरेंपण तुवें पळयलां सम्या थोडीं कुटुंबां ह्या दिसांनी जायते वळवळटा आसतना हेरां कुटुंबाची कुमोक तांकां मेळच्या बरी तुवें केल्याय जायतीं जाणां कुमोक बसोन आसात सम्या जायतीं जाणां म्हणटात आमी मुखार येता ह्या पिडेस्ताक कुमोक करूंक ह्या निर्गतिकांक कुमोक करूंक ह्या कश्टदल्यांक कुमोक करूंक कसलें बरें मन सम्या तांकां तुवें दिलां आसोन म्हूण न्हय तांचे थंय तांकां गरज आसल्यार इल्लें खाण दवरनो तांणी हेरांक बरें केल्लें जायतें निदर्शन तुवें तांचें बरें म्हण पारखून तांकां जायतें आनीक सर्तीक मापान तुवें दिल्लें निदर्शनां आसात सम्या सम्या तुजे लागीं आमी आसतना आमकां बेना तुजे लागीं आमी आसतना आमी बुडनाव तुजे लागीं आमी आसतना आमी वाट चुकोवन वचोंक जायना कित्याक तुंच जावन आसाय आमचो दातार तुंच जावन आसाय आमचो सांबाळणार तुजे थंय आसात उतरां जिविताची कोणा लागीं वचो आमी सम्या तूं सोडून आमकां दुसरो कोणूच ना तूंच आमचो बरो गवळी तुजो चड आनी चड मापान मोग करूंक आमकां तूं आपयताय आनी आयच्या वर्त्या आपोवण्याक आमी पाळो दिवन ह्या आराधनांत भाग घेवची तुमी सगळीं जेच्या वर्त्या मोगाक पावो जातल्यात जेचो मोग तो वर्तो मोग ताणें तुमकां दिल्लो आनी माथ्याच्या वांजलांत एक तरणाटो येता आनी म्हणटा हांवें वर्त्या तरान सश्टीक जिवीत जोडूंक कितें खरी जाय म्हणटा आसतना जेजू ताका जावाप दिवन अशें म्हणटा संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वच आनी तुजें आसा तें एक वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळांक वांटून दी सर्गार तुका दिर्वें आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर जेजूची आपोवणी सगळ्यांक आमकां बऱ्या पुरबाय तरान ताणें आपयल्लें जावन आसा आनी तेंच बरेंपण ताणें आमकां दिल्लें जावन आसा ह्या बरेपणान तो आमकां राखता आनी सांबाळटा असल्या जेजू तुवें आमकां परत आपयलाय संपूर्ण जावंक तुजें सांगता आनी संपूर्ण जाता आसतना आमचें थंय कितें उणेंपण आसा तें सगळें काण उडोवंक त्याच तरणाट्याक तुवें सांगलें जावन आसा संपूर्ण जायचें तर वस आनी तुजें तें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी सर्गार तुका दिर्वें पुंजोवन आसा आनी तसलें सर्गाचें दिर्वें पुंजोवंक ह्या संवसारांत आसतना जायतें आमचें बरेंपण दिवंक तूं आमकां आपणे दिताय सोम्या ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं तुजे लागीं आसा सोम्या जायते आमचे गरजो आसात जायते जाणां भुरगीं तुजे कडेन मागतात चड आनी चड मापान तुका वळखूंक तीं तयार जाल्यांत आयच्या पिडेच्या दिसांनी आयच्या कश्टाच्या दिसांनी तूं आमकां सोण सोडिनाय कित्याक तुवेंच म्हणलें आसा हांव आयलां पातक्यांक बागेवंता खातीर न्हय सांडून गेलें सोदून बाचाव करूंक म्हूण हांव आयलां आनी खंडीत जावन तसलो देव तूं आमकां सोण घालचो देव न्ही आमकां राखचो वाट दाखोवचो जिविताक जाय जाल्यार बरें दिवचो बरो नमतोच्या मापान जीव दिवचो देव तूं आनी तसलें बरेंपण तुवें दिल्लें आसता सोम्या वायलेट आपल्या वैयक्तीक जिवनांत आनी कुटुंबा जिवनांत जायते सैतांचे बनपास तिका दसून आसात तुजे कडेन ती कृपा विचारता सोम्या वेस्ट बेंगॉलांत पयसल्या वेस्ट बेंगॉलांत ती आसा वायलेट बाई तिका त्या सगळ्या बंदडांतले सुडका दी सोम्या अल्वीन
ताची मेंटल स्टेबिलिटी शिकें बिगडल्या समया मुकलो पुडार कितें म्हणून ताका कळीत ना असल्याक जाय जालें पुडाराची विंचवण दीस समया वॉलेरियन गोवियस ताचे फ्लॅटाक पयशे दिले ब्लॉक जाल्या समया खंयची वाट म्हूण ताका कळीत ना आनी तो सगळें उक्तें करचो देव सगळें उगडापें करचो देव ह्या वॉलेरियन गोवियसाचें कितें तें ब्लॉक जालां तें सगळें संपन तरान ताका बरेंपण हाडच्याक उगडापें जावन समया ताका दाखोवन दी ती वाट एलीज थोडे भलायकी समस्या तुजी आसात कुडीच्या भलायकेंत ती कश्टता ती भलायकी तिका मेळना असली भलायकी तिका दिवच्याक ती तुजे लागीं विचारून आसा समया जोजफीन तिच्या पांयाची दूख तिच्या पांयाचे शिरो तांबड्यो तांबड्यो जाल्यात पेंकट दूख तिका आसा आनी धर्नीक तिचे पांय तेंकूंक तिका जायना समया ती तुज्या लागीं विचारता समया म्हाका गूण कर म्हणटा आनी तिचे वर्ते ते दूख तुज्या लागीं हांव दिता समया हेनरिएटा म्हणलें भुरगें त्यास परत परत एका खंतीक वळख जावन तेचें जिवन थोडें अस्तित्वांत जे वयर सकयल जालां समया आनी ह्या भुरग्याक जाय जाली बरी भलायकी दी समया तें तुजे कडेन मागता ताचे खातीर हांव मागोन आसा समया ताका जाय जाली बरी भलायकी दी समया दिव्या हाच्या भुरग्याक भलायकी तितली बरी ना दोगांय आवय कडेन भुरग्याक जाय जाली बरी भलायकी तांकां दी समया मोलीबाई हिका जाय जाल्या मतीचें समाधान दी समया तडबडे जीवत कित्याक म्हणलें एक बगप तिचें तें येवन आसा असल्या ह्या आमच्या भयणीक जाय जालें समाधान तूं दी समया ह्या वेळार ती मागोन आसा समया हर एका वेळार तुका उलो मारन आसा आज संदिग्ध परिस्थितीन ती हांगा येवंक शकना जाल्यार ती म्हणटा पयसिल्या तिच्या जाग्यार म्हणटा म्हाका देव पावतलो म्हाका तो सोंड घालचो ना पयलें म्हाका ताणें पावला पयलें तिचे कश्ट आसतना तूं तिका पावलोय आनी आतां ती म्हणटा म्हजो देव म्हाका सोंड घालचो ना विणा आनी फ्रांसीस भुरग्याच्या देण्या खातीर 18 वर्सां मागोन आसात समया तुका साध्य जाल्लें कितेंच ना समया सगळें तुवें आसा केलें तुजें एकच उत्तर पुरो आनी तुवें कुशी वेल्यार तें जारी जातलें समया खंडीत जावन ह्या जोड्याक भुरग्यांचे देणे आनी तांच्या कुटुंबान असले बांदपा सगळे काण उडय समया विरा म्हळ्यार बरी भलायकी जाय हाका जाय जाली बरी भलायकी दी समया बेबी समायरा ताची सर्जरी जाल्या आनी ती सर्जरी संपूर्ण ताचे गाय गूण जावच्याक तें तुजे कडेन मागोन आसा समया ह्या वेळार सुनील कॅन्सरांत वळवळून आसा ताच्या जिवनांत जायते कश्ट ताका आसात हे ताच्या जिवनाक जाय जालें बरेंपण दी समया ताची सगळी भलायकी ताका फाटीं दी अमिता जुलियस प्लॉसी बऱ्या भलायके खातीर ती तुज्या लागीं मागोन आसा समया बरी भलायकी तांकां दी आनी ह्या वेळार तांकां जाय जालें बरेंपण तूं दितालो ग्रेटा विकास जाय जाली बरी भलायकी तुजी तांकां दिवच्याक तूं आशेताय समया एस्परी आनी जायत्या जाणांनी तांचे ते सवां आमचे कडेन दिल्यान समया तांकां राख आनी सांबाळ झांसी ताचे सिरो वीक जाल्या समया नित्राण जाल्यात ताच्या सिरांक जाय जाल्यार बोळ दी समया रुत थायरॉयडांत ते कश्टोन आसा ताचे थायरॉयड संपवनदारान खाण उडय समया जेस म्हणल्यार भुरग्याक बरी भलायकी दी समया पयसिल्या अमेरिकांत ती आसात ताका जाय जाली बरी भलायकी दी समया अँडी सोजा तेच कोरोना वायरसा देखून कश्टोन आसा त्या हॉस्पिटलाच्या काटल्यार आसा जाय जाल्यार आपड समया बरी भलायकी ताका दी समया जोसिलाक बरी सैरीक जावच्याक आमी मागता समया तुजे पुडाराची विंचवण तुवें तांकां दिल्ली आसा तेच विंचवण तांकां बऱ्या तरान
रसून दी सोम्या आणि तांचे आसले ते सकडी कंद बेजाराय उणी कर सोम्या प्रमिळा आणि ताच्या कुटुंबाक जाय जाल्यार बरी भलायकी दी सोम्या जायते वावरती करा जायते बरें बंदी करता आसतना ताजें कुटुंब बऱ्या तरान सांबाळणं हाड सोम्या पियोना KCET एग्जाम बऱ्यान बरोवच्या खातीर राखून आसा ताचे खातीर आमी मागता सोम्या आस वेळा विनोना म्हणल्या भुरग्याक तुवें आपडलें जावन आसा सोम्या ताच्या कॅन्सरच्या पिड्यांत जायतें बरेंपण ताका तुवें दिल्लें आसा आनी तें भुरगें म्हणटा म्हाका जेजून आपडला जेजूचो हात ताणें म्हजे वयर विस्तारयला आनी तेच भुरग्याक जाय जालें बरेंपण आनीकी चड आनी चड मापान दी सोम्या वॉज वर्ल्ड ताच्या दोळ्यांची दिश्ट संपूर्ण तरान ताणें उगडून घेतल्या सोम्या ह्या भुरग्याक जाय जाल्यार बरी दिश्ट दी बार्तमेस तुजे कडेन म्हणा लागलो म्हाका दिश्ट जाय आनी त्या वेळार तूं म्हणा लागलो घे ती दिश्ट आनी ह्या वॉज वर्ल्ड कंतींत त्याच डायबिटीसांत तो वळवळाचो दिश्ट संपूर्ण तरान ताची गेल्या सोम्या तुका कळीत आसा तो 8 दोस मागता आनी तुजे कडेन मागता आनी म्हणटा म्हाका एक पटी इल्ली पळोवंक सकत दिल्यार पुरो आनी ती दिश्ट दिल्यार पुरो खंडीत जावन ती सोम्या ती दिश्ट ताका आनी तशेंच कॅन्सर पिड्यांत वळवळच्या भुरग्यांनी आमचे कडेन विनंती करूंक तांच्या आवयनी विनंती करूंक केल्या प्रत्येक तरान अमेरिकांत डर्बनांत मुंबयंत असल्या ह्या ल्हान भुरग्यांच्या त्या आवयांनी आमचे कडेन विनंती केली जावन आसा सोम्या तुका कळीत आसा सोम्या हें सगळें कितें जाय तें तुका कळीत आसा सोम्या तांच्या कश्टांनी तूं नाका पायतालोय आमकां कळीत आसा सोम्या पिटर म्हणलो भुरगो ह्याच वेळार तुजी सेवा करूंक मुखार मेट काडटा सोम्या तुज्या वर्त्यापणांत तुज्या उतरान तो बलिश्ट जावं दी दीस वेता वेता तुजें तें मागणी ताचेर जावं दी आनी ताका जाय जाल्लें बरेंपण लाभन तुज्याच उतरान तो जियो दी सोम्या आनी त्याच प्रमाणे जायत्या जाणांक तांची भलायकी पाटीन जाय जायत्या जाणांची कामां गेल्यान सोम्या कितलींशीं जाणां कामां नासतना वळवळटा सोम्या कश्टता सोम्या ह्याच वेळा वायट सक्तेच्या बनपासांत आसचीं भुरगीं तांकां तुज्या हातान दिता सोम्या नाना तरान नाका जाल्यार वायटा वचोन ती सांबाळल्यान सोम्या ह्याच वेळा कोणी तरी तसल्या वायटान आसली ह्या आराधना तुमी भाग घेतात तर जेजू लागीं मागात जेजू कडेन विचारात जेजू आमकां गूण कर आमचे ते बनपास काण उडय जेजू कोविड पॅन्डेमिकांत वळवळच्या सगळ्या पिडेस्तां खातीर मागता खटल्यार आसल्या मरण तांच्या खटल्या लागीं रावला तरी ते मरण फाटीं धाड सोम्या तूं मरण दिवंक येवनाय तूं जिवीत दिवंक आयलाय मेल्ल्यांक तुवें उठयलाय तांकां जीव दिलाय जीव भरलाय ह्या वेळार सोम्या असले कोणी आसात ते मरणाच्या तणीर आसात तरी ते मरण पयस धाडना तांकां जिवीत दी सोम्या अजंत नाना तराच्या पिड्यांत कश्टांची आज आसात सोम्या नाना तराच्या कश्टांनी ती भरल्यान सोम्या निरासपणान भरल्यान सोम्या तुजे लागीं ती मागतात सोम्या आमकां धैर्य बरो म्हूण ती विचारतात सोम्या खांगाल जाल्ल्यांक देदेस्पर जाल्ल्यांक पुढार ना म्हण निराशेन बरोल्ल्यांक तांचे थंय जायती सकत भर सोम्या तांकां आपूण एका रितीर मानसीक समतोलान होकडून घेतिल्ल्या खातीर ती मागोन आसा सोम्या सगळ्यांक तांकां आपड सोम्या तुज्या लागीं ती मागतात सोम्या तुमचो आधार सोम्या तुजो कोणूच ना सोम्या एक दोळा ताणी कांय चूक करना दुसऱ्या सक्ते लागीं ती गेल्यानंतर फाटी हाड सोम्या तांकां फाटी हाड तुज्या पांया तळा तुज्या वर्त्या सक्ते मुखार खंयची सकत काम करूंक साध्य ना सोम्या आमी तुजी भुरगीं जावन आसा सोम्या सगळ्या आमच्या भुरग्यांचे आटेविटे तूं जाणाय सोम्या ह्या वेळा जायत्या जाणांनी काम मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक कार्य बऱ्यान जावंक बरी भलायकी मेळच्याक बांटेर बऱ्यान जावच्याक बऱ्या कामांत सांबाळ मेळच्याक स्कॅनिंग रिपोर्ट MRI रिपोर्ट्स बऱ्या तरान ते नेगेटीव जावन येवच्या खातीर दोगां भुरगीं मागोन आसात कोविडांत ती श्रीकल्यांत ती दोगां भुरगीं म्हणटात बापा आमकां सांबाळ तो कोविड रिपोर्ट नेगेटीव येवं दी आनी तुका साध्य आसा सोम्या एका कारणां खातीर तूं थोडे फावटी आमची परीक्षा करनासाय पूण
आमकां तूं सोडीनाय परीक्षांत आमचे रिजल्ट आपूण बायतारा येवच्या पर्यंत तूं आमकां सांबाळटाय आनी तसले जायत्या जाणांक असल्या कश्टांत बरल्यांक संपोवन तरान जाय जाल्यार बरेंपण तूं दिवच्याक आयलोय सोम्या. त्या खातीर आमी तुज्या लागीं मागता ह्या वेळा हेर सर पिडेंत बरल्ल्या खातीर आमी मागता सोम्या. दर्याचें उदक खाली करियेत, तुज्या काळजांत असो मोग आमच्या खातीर खाली करूंक जायना सोम्या. दर्या तडीर आशिल्ले रेव मेजयेत, तुज्या दोळ्यांनी आसची खाकूत आमी मेजूंक असाध्य सोम्या. कोणाय तें मेजूंक असाध्य भियेनाकात मोगाच्या भुरग्यानो. जेजू म्हणटा फियर नॉट फॉर आय एम विथ यू. हांव तुमच्या सांगात आसा. तुमी सगळीं म्हजी भुरगीं सोम्या. आमी तुजी भुरगीं तुज्या मुखार आसा. सगळे आमचे कश्ट तुज्या मुखार दवरल्यात. पिडेंत वळवळच्या हर एक लागीं आपूण सोम्या. त्या आस्पत्राच्या काटल्यार न्हिदल्ल्यांक आपूण सोम्या. नानंत तरांचे भें ताका कोरोना लागला म्हाका म्हणे आसा गी. असल्या बियांत जायतीं जाणां आज कांगाल जावन आसात. हांकां सांबाळ सोम्या. काम वेता गी, म्हाका मेळटा गी ना गी. म्हजो फुडार कितें, म्हजें कुटुंब खंय वेतालें, म्हजें जिवन कशें रावतलें, म्हज्या भुरग्यांक कितें तांचें अस्तित्व, म्हजें आसलें कार्य सगळें रावल्यांत आनी कितें जातालें म्हणल्यार खंतींत बेजारायत जायतीं जाणां बरें आसात सोम्या. ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तूं पाव सोम्या. तुका हुस्को आसा सोम्या तांचो. आनी त्या सगळ्या भुरग्यांक तुज्या गोपान दिवन आमी सगळीं तुजीं बाळां आमी हर एक दीस हर एक घडये गूण करची तुजी सखत आमचे वयर देवय म्हणून आमी मागता. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सकत बघता. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. सगळ्या भुरग्यांची आठवितेतून जाणाय सोम्या. ह्या वेळा ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या समोर दवरता. तुज्या आशिर्वादाचे शिखर तांचे वयर वचच्याक तुज्या लागीं मागता सोम्या. सोम्या ह्या सगळ्या भुरग्यांक इतलें बरें करून तुवें ह्या संवसारांत रचलाय. पसूनूच आसाय सोम्या. आसलें तें उणेंपण कांड उडयत आसतना बऱ्या आदारान संतोशान उल्हासान समाधानान जियोंक जाय जाल्यार बरेंपण तांकां दी सोम्या. सगळे वाटे तूं नीट करताय सोम्या. आड गेल्लें सगळें बेंडून सवरताय सोम्या. अशें आसता. कोणी आड वाटेंत सांपडलां तर, कोणी तुका सोडून पयस गेल्यान तर फाटीं तूं आपोवचो ताळो तांकां आयकोन दी सोम्या. तुजो ताळो इतलो मादूर सोम्या. तूं आमकां आपयताय, सदांच आपयताय. तुज्या मोगाक आपयताय, तुज्या विश्वाक आपयताय. कश्टांत आसतना आमकां तूं सण सोडिनाय. खऱ्या विश्वाक तुवें आपयलें जावन आसा. बऱ्या आनी कलत्या काळजाच्या जेजू आमचें सगळें बरेंपण तूं आमकां दिवंक तुज्या आशिर्वादांनी आमकां बर. येद्या वोडा
sakramentak sastang naman koruya purvilyatya rupam bodlak novyoriti adarya solvon vecha askat vishvyang bavartache boldivya zashem bapa tashen sputak ullasani stutizam padvi mahima sasnak ekataळ्यान हर्षिता दोघांच्या स्पिरितान समासामे नावार्ता हे देवा विचित्र सक्रमेता काल तुझ्या कष्टा मरणाचो उगडास तू आमकां दिलाय वरत्या मोगान तू आमकां वेंगताय तुझ्या मोगाक आमकां पाव करताय दीस वेता वेता चड आनी चडीत मापान बरेंपण आपणावंक तूं आपयताय तुझ्या उल्याक पाळो दिवन सगळ्यांनी आमी तुजे सरसी येवन पोवा परवायचे बाबार्थाचे कुटुंबां रुसूंक तूं आमकां पाव कर आमच्या कश्टांनी तूं पाव आमच्या पिडेंत आमकां जाय जाल्यार बरे भलायकी दिवच्याक तुजो वर्तो आदाराचो हात बळवंत रितीन आमचे थंय कार्यरुपी जावं दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सोमेचे आशिर्वाद आमी घेता आसतना खंयच कडेन तुमी आसात गी थंयच त्या जेजूक पळयात जेजूचे वर्ते प्रकाश भरीत मोगाची किरणां खाकूत तुमचे थंय देवों दी आनी सोडों दी दीस वेता वेता तुमच्या खळजान तस भावार्थ वर्त्या तरान रुपी जावं दी जेजू तुमकां आशिर्वाद दिवंक येता.